या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आज आम्ही दर वर्षाक नागपंचमीच्या दिसाक ह्या संस्थेची स्थापना जाली आणि तो दीस आम्ही स्थापना दीस आणि जनरल बॉडी अशा प्रकारे दोन विषय सातत्यान घेता आणि आज त्या निमित्तान आम्ही सगळे जमले आसात. त्याच वेळार उपस्थित आसात आमचे SCC कमिशनचे चेअरपर्सन रवींद्र गांवकर सर, तशेंच आमचे कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन आदले आमदार वासुदेव गांवकर, तशेंच आमचे GFDCचे वायस चेअरमॅन कुमार गेकर, प्रियो या भागातले जिल्हा पंचायत सदस्यांचे ओंकार, तसेच आमचे पोलिसातले सुरेश वडेकर, सध्याचे काय ॲडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट केला म्हणजे थोडीशी टेक्निकल गरजे हांव मागीर सांगतो त्या ॲडमिनिस्ट्रेटर आमचे राजे गावडे, आमचे गोविंद शिरोडकर, तसेच आमचे एक घराकेवाचो ऑफिसर आमचे शंकर गांवकर, तसेच रवींद्र हांगा उपस्थित आशिल्ले. खरें म्हळ्यार आज भाशण सुरवात करचे पयलीं हांव खरें म्हळ्यार प्रसाद गांवकर हाचें खरें कौतुक करता. प्रसाद गांवकर, निमो मडकयकर, आमचे जाणटे बुजुर्ग बोलू गांवकर जो आसा न्ही एक अजुनूय तरणाटो कसो आवडटा. अनंत वाडकर आसात, तशेंच आमचे श्याम सांगोळकर आसात, आमचे गोराभाऊ आसात, रमाकांत आसात, म्हणजे सगळ्यांचे एक टाळ्या वाजोवन तांचे कौतुक करता. ताचे फाटलें एक कारण अशें दिनेश सिल्वी आसा दिनेश सिल्वीचें हांव कौतुक करता. पयलीं हांव कौतुक करता की एक गजाल आमची म्हणजे प्रेसाक कळपा खातीर म्हणजे म्हायती खातीर हांव सांगता गजाल की आमचे म्हणजे फ्रॅक्शन आज एडमिनिस्ट्रेटर लायलो आसा ह्यो गजाली इलेक्शन घेवचो तो प्रोसेस सारकी जायनाशिल्लो म्हणजे दुसरो एक फ्रॅक्शन जो आसा न्ही तो सातत्यान ह्या सगळ्या म्हणजे सारकें जावचें हो आग्रह आसतालो. कांय जाणांक सारकें करपाचें नाशिल्लें आनी सारकें करपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आसतालो आनी तो एक भाग आशिल्लो. म्हणजे एक दोन संस्था जुनी संस्था आमची की आमकां 62 कृष्ण बांदोडकर आणि ती सुरू केली की तीच संस्था फुडें वचून जी आसा ती रजिस्ट्रेशन जे प्रोसेस तें मागीर 95 सादारणशी दुसरी संस्था रजिस्टर केली त्याच नांवाचेर आनी तांचे सुरू जाली. आणि मागीर बाबूसो गांवकर धरून बाकी सगळे ह्या लोकांनी जी ती जुनी संस्था तशी दवरली आणि ह्यूय संस्था म्हणजे नवीन जी 95 जाली की ती संस्था तशीच जाली. मागीर ती म्हणजे 95 रजिस्टर जाल्ली ती संस्था सारकी चलना इलेक्शन प्रोसेस सगळें जावपाक जाय ह्या खातीर एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट केलो तात्पुरतो ते जे मेंबरशीप करप बाकी सगळे प्रोसिजर आसा न्ही आज आमी शिकलेले आसा ते साक्षांत घालपाक जाय म्हणून ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात त्यो झगडे नाका पेंडे नाका आनी ते सारकें जावचें म्हणजे सरकारान निर्णय घेतलो की ताका एडमिनिस्ट्रेटर अदे वापरतो एडमिनिस्ट्रेटर. आज आमी दोन्ही गट जे आसा न्ही म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटर ह्या नंतरच्यान जी नंतर जी संस्था आसा ती संस्थेचे लोक आसना आणि आज आमी बरेच वेळाचेर म्हणजे प्रसाद भाव आसतलो, मोलो भाव आसतलो, रमाकांत भाव आसतलो, भरो भाव आसतलो, बाकी सगळे निमो भाव आसतले आमचे तात्वीक ह्या झगडी कांयच ना असं नाही आमकां आशिल्लें कसो तात्वीक कांयच ना. त्यामुळे परत एकदा ताका ह्या सगळ्या आज ज्यो दोन शिखर संस्था दिसता जे उटा आणि गोमंतक गव्हर्नमेंटा समाज म्हणजे ह्यो ज्यो दोन्ही ज्यो संस्था आसात त्यो एक व्यवस्थीत वच्च्यो त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रसाद बाबान ताका सगळ्याक अपील केलं आमी सामकें म्हणजे बरेच दीस चालू आशिल्लें आनी ते आज खरें ताजें हांव अभिनंदन इतल्या खातीर म्हटलां की इतले सगळे म्हणजे तात्वीक मतभेद देवाचे आसून सुद्दां जे आसा न्ही तांणी व्हडली मनान जे आसा न्ही आज तांणी येवप आनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक भाग घेवप आसा न्ही त्या तांचे खरें आज पत्रकारा खाली काय माहिती तुमकां आसपाक जाय म्हणजे गोमंतक गौड मराठा समाज जी संघटना आसा म्हणजे हांगा म्हणजे ट्रायब्स जे आसा न्ही ST म्हणून आसा तीन फ्रॅक्शन आसा. एक ख्रिश्चन गावडा आणि मध्यंतच्या काळात जे आमचेच भाव त्या वचेर बाटल्यांनी परत ताका मसुरीच्या भावांनी आनी सगळ्यांनी ते परत तांकां हिंदू कन्वर्ट केले. तो एक फ्रॅक्शन ताका नवे हिंदू म्हणलें वता बरोबर न्ही. एक नवो हिंदू एक ख्रिश्चन गौडा जो बाटलाबाटी जिल्ल्यामध्ये पोर्तुगालचे जो गेल्लो तो परत आनी आयलो ना तो तसोच आज आसा तो आमी सालसे ह्या भागांत खूब महत्वाचो दिसता. आनी दुसरो नवो हिंदू जो गावडा आसा तो आमकां
कांय प्रमाणात आसा तिसवाडी आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात दिसता. तिसवाडी हांगा संस्था आनी आज म्हायती खातीर ही जी संस्था आसा गोमंतक गौड मंडळा समाज आसा न्ही, जे पुर्वापार जे लोक पुजा करपी गांवचे गांवपण चलोवपी जे मूळ जो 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 आसा तो म्हणल्यार तो वेळी गांवकार जल्मी आनी गांवकार हो केन्नाच वाटलो ना. आपल्या संस्कृती परंपरा जे सगळें म्हणजे देव देवस्पण हें सांबाळपा खातीर आसा न्ही, तो खाची कोंकणी करून दवरला. आज आमकां दिसता की आमचेच भाव कितलेशेच जोर्डा ह्या भागांत आमकां खूब मोठेपण दिसता. मंगळूर दीस पडटा आमचेच भाव केरळा दिस आमचे भाव. कितलेशेच लोकांनी पोर्तुगीजांच्या बाटाबाटीतून जे एसटी जे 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 मूळ आमचे आमचे मूळ म्हणजे वेळीप आसा, गांवकार आसा, बरोबर आसा आनी जल्मी आसा, हे लोक उठून आपले आपले देव देवस्थानां घेवन जे आसा न्ही ते गेले. आनी तो म्हणजे कृष्णबाबू बांदोडकर आनी आमचे सगळ्या जायत्या बुद्रुक लोकांनी आसा न्ही, जे मूळ गोंयकार जे आसा की तांची संघटना चलची म्हणून ती त्यांनी सुरू केली. आजही ती परंपरा चलत आसा. म्हणून त्यांनी केन्ना कन्फ्युजन करून दिसपा ना, हो कित्याक मारले तो कित्याक मारले अशें अशें तुमकां दिसपाक जायना. म्हणून म्हणून म्हळ्यार तें क्लिरिफाय करता, बरोबर काय न्ही. नाजाल्यार आपले कशें जाला की ह्या दिसाक की आमी झगडटा, आमी एका कॉजा खातीर झगडटा आसा, तातूंत सगळें आसा. क्रिश्चन गांवडूय आसा आमचे कडेन, नव हिंदूय गांवड आसा आनी आमचे वेळीप गांवकार हे आसा. हें हांव क्लिरिफाय करपाक सोदतां. त्या कारणान कांय गजाली आज आमी युनायटेडली जो संघर्श करता तो सगळे मिळून करता. म्हणजे गावडा वेळीप कुणबी म्हणजे तातूंत नव हिंदू आसा, तातूंत क्रिश्चन आसा, तातूंत आमचे वेळीप गांवकार आसा. पूण ही संघटना ही केवळ आसा न्ही, जे मूळ जे जे भुमिपुत्र आसा ह्या मूळ भुमिपुत्रांची ही संघटना आनी ह्या संघटना आसा. आनी त्यामुळे ह्या संघटनेक ताकद दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करपाक जाय. त्यामुळे आज जरी एडमिनिस्ट्रेटर लागलो जाल्यार आज आमी शिकलेले आसा, सगळे आमकां जाणा आसा बरोबर न्ही. जाल्यार हांव कालच एडमिनिस्ट्रेटर सांगलो की सुरवातेक जे आसा आमचे अशें कित्याक आसतलें जो जल्माक आयलो तो त्या संस्थेचो मेंबर. कायद्याक करता तें जायना, तशें जायना. म्हणजे आज जे नियमा प्रमाणे तशें जावंक शकना. पूण आजूय तें चलत आसा, तें तशें जमूंक जायना. म्हणजे केन्ना केन्ना जशें आज आमी शिकल्या लोकशाही मानता आनी त्यामुळे सदांच ते हातवळी करून ते जावंक शकना. म्हणजे आज अनेक प्रकारचे मतप्रभाव आसता, आज हुशारकी आसता. म्हणजे तो कित्याक अध्यक्ष जायना, हांव कित्याक जावपाक जाय, मतां घेतली पडटी मान लोकशाही मानता. हांव जर म्हाका तो ह्या समाजाचो अध्यक्ष जावपाक दिसता, जावपाक जाय अशें दिसता जाय ते प्रत्येकाचो त्यांनी तो ताणें जावचें. ताका मागीर लोक म्हणजे मतांच्या माध्यमांतल्यान ताणें आपल्याले ताणें कौल मानचो. ताका बाबा लोकांनी ताका जिंकायला, लोकांनी ताका पसंती दाखयला ती जावपाक जाय. म्हणून बाबा अजय बाबा हांव सांगपाक सोदतां सदांच एक आदत निर्णय आसा तूं ह्या समाजाचो भितर. त्यामुळे एक सादारणशी जी आसा जर मेंबरशीप कमी आसत जाय, नोकरी कमी आसूंक शकना. जेका जो उत्स्फूर्तपणे जर ह्या समाजाचा मेंबर जावपाक आसा तें जावचें. आनी त्यामुळे सगळी तूं प्रोसेस कर आनी प्रोसेस करून जे आसा न्ही तुवें बाबा कितले मेंबर जावं. समजा दिसले 10,000 मेंबर जावपाचे आसा, खंय एक दिसले कोणाक 50,000 मेंबर जावपाचो. मेंबरशीप जी आसा न्ही ती घेवपाक खातीर आसा न्ही एक सडन काळ जो आसा न्ही ताका ओपन दवरचो. समज 1 म्हयनो 2 म्हयनो आनी तातूंतल्यान एक ठरवचें की साधारण कितले मेंबर जाले ते लोक ठरवून दी मरे. कोण अध्यक्ष जावपाचो कोण अध्यक्ष नाका जावपाचो ते ठरवून दिता. कळ्ळें. म्हणजे ती गजाल करपाच्या संदर्भांत आजय आमी म्हाका हे जातकच ठराव घेवचो अशें म्हाका दिसता. म्हणजे आमी पब्लीक न्यू आसा सगळ्यांनी ठराव घेवचो की मेंबरशीप जी आसा पळय आनी ज्या मेंबरशीपेंतल्यान आसा फुडल्या साधारणचे घडये 4 महिने 5 महिने जाल्यार आसा न्ही एक रितसर प्रोसेस करून जी आसा न्ही ती संस्था आसा न्ही ती चलोवची. एक कागदपत्र बरी व्यवस्था ती जावन बाबा वर्साचे एक विजन प्लॅन करून आसा आमकां करचो अशें म्हाका दिसता. आनी त्याच प्रमाणे तुमी करचो अशें दिसता. म्हाका दिसता की ह्या म्हणजे अनेक विशय जे आसा ह्या विशया संदर्भांत म्हणजे जे लोक ह्या समाजाच्या संदर्भांत जेका दिसता बाबा आपूण ह्या समाजाचो घटक आसा. सुरवातेक आसा न्ही एसटी म्हणपाक सुद्दां म्हाका कांय ना दिसता. हांव तो एसटी म्हणजे ताका एक गैरसमज आशिल्लो. एसटी
म्हणजे आपण म्हळ्यार आपण महार समारंभ येता आपण काय अशें दिसता हे समज अशें बरोबर न्ही मागीर हळूच धक्क्यान म्हणटाले आनी तो थोडे जाण जे आसा न्ही थोडे जाण जे आसा न्ही सर्वे बिर्वे येता आसतना हांव एसटी अशें म्हणपाक सोदना मातशें जर शहरांनी आसत जर जायत न्ही हांव जर मातसो बरो पिट्टा आनी बाकी सगळें आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका ते ताका म्हणपाक ताका हें दिसता अशें पण आज आमी हें कितें आसूं न्ही पण ह्या सगळ्या गजालींचेर त्या एसटी शब्दाक आमी प्रतिश्ठा करून दिल्ली आसा आज मान आसा सन्मान आसा असं काय न्ही असं काय न्ही आणि आजतकच त्या म्हाका दिसता प्रतिष्ठा म्हणटकच ह्या पावट सर्वे घातले 100% लोकांनी तातूंत आपूण एसटी अभिमान सांगला एसटी म्हणून सांगला म्हणजे ही गजाल आमी आज जमेची गजाल आसा आनी त्या दृश्टीन आमकां सगळ्यांक एक पॉझिटिव्ह वायब्रेशन आमकां वचपाक आनी हे सगळें करता आसतना ह्या सगळ्या प्रश्न हांवूय आसा हांव केन्ना केन्ना गांवांत भाशण करिना केन्ना कळ्ळें न्हू केन्ना केन्ना तें समजून घेवपाचें आसता आनी कशें त्याचे दोन्ही परिणाम असतात बरे असता आणि वाईट असता त्यामुळे केन्ना केन्ना आसा न्ही बरी व्हडलेल्यान मारली आसा ती पुसून उडयता हांव सांगता हांव शाणोर पासून ह्या सगळ्या मोमेंटान हांगा जाणटे बुजुर्ग लोक आसले न्ही म्हापशा जाता बाबूसाहेब गांवकार धरून हांगा आमचो यशवंत गावडे पासून बाकीचे आमचे दुर्गादास गांवकार पासून म्हणजे पांडुरंग मडकेकार पासून पंढरीनाथ कुंकळेकार मागीर गोविंद शिरोडकर ह्या सगळ्या पासून शाणोर पासून आमचे सगळे मोमेंट आसा आनी म्हाका याद उरता की पयलें अधिवेशन जें आसा न्ही म्हणजे गावडा कुणबी वेळीप हेंचें सगळ्यांत म्हणजे अनेक मुमेंट जाले गांवांत एक प्रखर मुमेंट जी सुरू जाली ती काणकोणांत सुरू जाली आनी आमकां तशें त्या वेळाचेर उलोवपाक आनी खूब हें नाशिल्लें आमी आमकां कितें तरी करपाक म्हणजे पयलें अधिवेशन म्हाका याद जाता तें अधिवेशन आशिल्लें की 7 सप्टेंबर 2007 दीस जो म्हाका याद आसा आनी त्या अधिवेशन आशिल्लें शरद कारखानी प्रभाकर ढगे हे पत्रकार काशनाथ देवी आशिल्ले बाबूसाहेब गांवकर हे सगळ्या लोकांनी तशें पयलें आमचें इतिहासीक अधिवेशन जालें आनी सगळ्या फ्रंट पेजीर छापून आजून ती काडून पळय गोमंतकाच्या शरद कारखान्यान जे आसा न्ही त्या वेळाचेर की पयल्या फ्रंट पेजी आसा न्ही म्हणजे पूर्ण पेज जे आसा न्ही त्या अधिवेशनाचे बातम्या आनी सगळे ते आसा न्ही छापून हाडल्यो आनी त्या वेळाचेर फुडारी जो आसा न्ही तो आमचो प्रभाकर ढगे तो सुभाष ह्या दोन लोकांनी आसा न्ही ती उभारी दिली आनी त्या वर्तमानपत्राच्या माध्यमांतल्यान लोकांक तो मेसेज दिलो आनी त्यामुळे केपें अधिवेशन जालें सांग्यार अधिवेशन जालें मागीर ताका तिसवाडी अधिवेशन जालें त्या नंतर म्हणजे सालसेती अधिवेशन जालें आनी लास्ट अधिवेशन जें जाल्लें तें मांडोळा अधिवेशन लक्षांत लास्ट अधिवेशन मांडोळा आनी त्या नंतर एक गोंयांत अशा प्रकारचे एक मुवमेंट सुरू जाली आनी त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर जे आसा गोंयचे मुख्यमंत्री आनी म्हाका असो एक दीस शाळेंत फोन आयलो की तूं परत दिल्ली वयतलो मागीर आपूण दिल्ली वयतलो हांव जाल्यार पार्टीन मेंबर बाकी कोण ना आनी त्या वेळाचेर ताजे बरोबर म्हणजे पयलें डेलिगेशन जें आसा न्ही त्या वेळाचेर होम मिनिस्टर अडवाणी मेळपा खातीर आसा न्ही आमी त्या वेळाचेर गेल्ले आनी त्या नंतर 2003 सालांत आसा न्ही गावडा कुणबी आमकां स्टेट्स मेळ्ळो म्हणजे खूब जाणां काम केलां म्हणजे आख्या गोवा भायर तिसवाडी पासून आसा न्ही गोंय फिल्ड जाता आनी ताजो सद्याक म्हत्वाचो त्या वेळाचेर आसा न्ही देवचार वर्तमानपत्र तो पेपर काडटालो आसा न्ही तो ताका करचो न्ही अशें म्हणजे हांव सुद्दां न्ही इन्फ्लुएंस जावपी ताचो देवचार वर्तमान काडटालो अंक काडटालो आनी तो त्या देवचार वर्तमानपत्राच्या माध्यमांतल्यान लोकांक इन्फ्लुएंस करप आमचें मूलभूत अधिकार कितें रायट कितें हांगचो नांव आसा त्या नंतर 2005 सालांत हांव आमदार जालो मुवमेंटान पयलें हांव मुवमेंटान पयलें हांव भेटत ते एक आमदार जालो म्हणून शाणोर पासून मुवमेंटान आनी त्या नंतर 2005 साली आमदार जालो आनी 2007 सालाची रथयात्रा जी आसा न्ही तो म्हाका दिसता ताजो केन्नाच उल्लेख जायना गोवा भर आमी 7 दीस आसले आमी तरी प्रवास केलो आख्ख्या गोवा आनी ताच साकून आसा न्ही उटाया संस्थेंतल्यान उभारी केन्ना मेळ्ळी आसत जाय ती रथयात्रा बरोबर मरे सगळ्या लोकांनी 7 दीस म्हाका दिसता 70 पासून त्या एका मंदिरामध्ये आमी जो ज्या तरेची
ते माहोल सुरू केल्लो आसा न्ही लोकांक पयल्याच फावट म्हणजे परत ते आध्यात्मीक हे ते सगळं पळयतात न्ही की म्हाका लाखांनी लोक म्हळ्यार सात दिसांक वचून त्या आध्यात्मीक सभा त्याच्यात पळयत आसा आनी म्हाका एक खूब वाचूंक आसा आनी त्यामुळे ह्या सगळ्याचो इतिहास आमी सांगता आसतना म्हणजे हांवें एकट्यान न्ही आमी सगळ्यांनी केल्ले आसा पूण आज ताजो तो इतिहास आसा न्ही केन्ना तो पुसून वता केन्ना केन्ना म्हाका दिसता 2012 सालांत हांव मंत्री जालो आनी त्या डिपार्टमेंटाचें अस्तित्व कितें आसा तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा डिपार्टमेंट खंय आशिल्लें डिपार्टमेंट आशिल्लें वेळें सांतिनीज अशें एका फ्लॅटान करतालें थंय टॉयलेट सुद्दां नाशिल्ली इमर्जन्सी आशिल्ली आनी तातूंतल्यान जे डिपार्टमेंट भायर काडूंक जाय आसा न्ही आज जे सुसज्ज जे ऑफिस जे काडला श्रमशक्ती भवनां आसा न्ही त्या आनी ज्यो आज ज्यो जितल्यो योजना पळय आसा न्ही हांव हें करिना ताचो गौरव करिना हांवें हें केलें तें केलें तें केलें हांव सांगना जितल्यो योजना आसा चॅलेंज न्यूज हांव सांगता कोणें सांगता हांव डिबेट करपाक तयार आसा ताजो दीस म्हणजे तो नोटिफायड जाल्लो दीस म्हणजे हांव जर त्या कालखंडान आसता तो त्याच कालखंडान नोटिफाय जाल्ले आसता त्या वेळाचेर नोटिफायड जाल्ल्यो आज आमी त्यो ज्यो करता आज आमी की आज ज्यो 2-3 योजना परत आमी सुरू केल्यो म्हणजे आज जर नीट एक्झामी केली भुरग्यांक जे 3 लाख रुपये मेळटा ते आतां नोटिफाय आज जर आमी सुविधा केंद्राचे कन्सेप्ट नोटिफाय केलो आतां काम कन्सेप्ट अश्यो कितल्योश्योच गजाली केल्ल्यो आसा त्यो सांगपा खातीर न्ही फक्त प्रामाणीकपणे आसा न्ही आमी फावोवपा खातीर गजाली करपाची आवश्यक आसा त्यामुळे आज मेळा दीस एक कन्सेप्ट आमी तुमचे मांडला तो ट्रायबल लोकांची आमी विजन आनी मिशन डॉक्युमेंट आमी दवरता आनी त्या संदर्भात आमी स्टेप्स मारपाक सोदता म्हणजे फुडल्या 10 वर्सां नंतर आसा न्ही आमी अशें विचार करुया आमचो गोमंतक गड म्हणटा समाजाचे लोक ह्या डॉक्युमेंटा भितर आमचें अस्तित्व ह्या गोमंतक गड म्हणटा समाजाचे लोक फुडल्या 10 वर्सांक खंय आसतले आनी ताचो एक रोडमॅप आमकां तयार करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता आज कठीण काय ना आज म्हाका दिसता की आज तसो जर विचार केला आसत जाय म्हाका केन्ना केन्ना काकूट दिसता लोकांनी जे लोक अशे म्हणटा पळय वर्सां जाता फक्त आंदोलन हें सगळें करया म्हणपाक आसा तें लोकांक दिवपा खातीर आमी कितें प्रयत्न करता जी गजाल आमचे कडेन आसा समजा आज म्हजे कडेन समजा 100 कोटी रुपया आमी आदिवासी विकास योजने अंतर्गत आसा फक्त थोड्याच लोकांक 20-25% लोकांक खबर आसा आमी ह्या आदिवासी विकास योजनेचो सारको उपेग करून घेवंक शकता उरिल्ल्या 70% लोकांक कांय खबरूच ना कांय ताका खबर नासत तर जायत न्ही ताका जर कोणी सांगले आमी आमकां बारे हें दिवपाक जाय तें दिवपाक जाय दांड घेवप घेवप तें दिवपा खातीर जे प्रयत्न करपाक जाय ते करपाक जाय हांव सांगता म्हाका केन्ना केन्ना आश्चर्य दिसता फाटल्या वर्सा साधारणचे 6 म्हयने हांवें जे नीट एक्झामीच्या ज्या खातीर जे 3 लाख मेळटा आसले ताचे खातीर म्हाका दिसता साधारणचे 8 जात्रे हांवें मोठी मिटींग घेतली पालकांक आपय भुरग्यांक आपय बाकी सगळें आरे बाबा तुमकां 3 लाख रुपया मेळटा म्हाका दिसता ताजें आत्तां बरयल्लें आसा न्ही आमी 300 एप्लिकेशनांतली म्हाका हार्डली 150 एप्लिकेशन मेळ्ळें आसा म्हणजे तुका 3 लाख रुपया घे म्हण सांगता आमी ते कोणें घेता पळय सांगपाचें आमी शाणे आसले लोक आसा आनी आपल्या भुरग्यांनी निटाचे परीक्षेक बसता बाकी सगळें करता आमी तयारी करता आनी आमचे भुरगे दोतोर इंजिनियर IIT जाता गांवांतलो जो सर्वसामान्य मनीस आसा ताका खबरच नासता हे केवळ ज्यो स्किमी आमी म्हणजे कागदपत्रां केली म्हणून त्यो जावची ना ती पावोवपाची जबाबदारी आसा आमची आनी ती करपाची गरज आसा आनी त्यामुळे आज समजा बऱ्याच वाटेर सांगता की ना रमेश की आपल्याला स्कूल बांदले ते केले ते पयशे वापरले अरे तुमकां कोण मागला म्हणून सांगता समजा पयशे जर इन्वेस्ट करतलो किंवा घातलो जाल्यार ताका जागो जाय न्ही जागो जर तुमी दिनासत जर जाय किंवा ते करपाचो कन्सेप्ट तुमी विचार करिनासत जर जाय न्ही खंय करप त्या संदर्भात विचार करपाची गरज आसा म्हणून आमी आज की म्हणजे ट्रायबल लोकांचे विजन आनी मिशन जो आमी ट्रायबल डिपार्टमेंट डॉक्युमेंट तयार करता आमी 11 पॅरामिटरांचेर विचार करता समजा हेल्थ सेक्टर आसत तर जाय हेल्थ सेक्टरा भितर
ह्या कम्युनिटीचे कितें दोष आसा, कितें प्रॉब्लेम आसा, त्या प्रॉब्लेमाचे कशें सोल्युशन काडपाक येता आमच्या रोडमॅपान आसा. समजा एज्युकेशनाचे कन्सेप्ट आसा तर 100% लोकांक एज्युकेशना संदर्भात जागृती करपाक जाय आसत तर ताका ठरवचें पडटलें तें आनी तें ठरोवपाचें पडटलें. समजा एखादो भुरगो जर बिझनेस करपाक सोदता तर ताका बिझनेस कशा तरेन मदत करतले ह्या सगळ्या गजाली संदर्भातले अशे 11 पॅरामिटर विचार करता आनी आमी विजनल मिशन कन्सेप्टार विचार केल्लो आसा की आरोग्याच्या संदर्भात आसा आमी 100% लोकांच्या संदर्भात आमी ट्रिटमेंट कशें दिवंक शकता. आणि ह्या संदर्भात एक मध्ये कॅल्क्युलेशन हांव सांगता तुमच्या डेव्हलपमेंट विचार करता आनी डेव्हलपमेंट विचार करता आसतना कितल्या पर्सेंट लोकांक ह्या सगळ्या गजालींची गरज आसा. म्हाका हार्डली म्हाका दिसता 30 ते 35% लोकांक आमची मदत जाय. म्हाका वयलो जो आसा 60-65% लोक आसा न्ही स्वताच्या पांयांचेर उबे आसा आनी ताका सगळें कळटा आनी तो आपले फॅमिली किंवा आपल्या आजूबाजूच्या लोकांक पळोवंक शकता. आता 30% लोक म्हणल्यार ते कितली घरां हाचो विचार करपाक पडटा. आता 30% लोक जर म्हणले आसत न्ही एक 50,000 लोक आसतले. आता 50,000 लोक आसत जर जायत न्ही जाल्यार फॅमिलीक समजा एक 10,000 फॅमिली आसतल्यो किंवा एक 12,000 फॅमिली आसतल्यो. आता 12,000 फॅमिलीक जर गरज आसा आमी इतले बुद्धिजीवी लोक आसा न्ही ताका मदत करूंक शकना. आमी गव्हर्नमेंटा समान म्हणून आमी वचूंक शकना की तो प्लॅन आमी करपाची गरज आसा आनी तो जायना म्हणून ज्यो कांय गजाली आमी फुडें व्हरपाक सोदता. आज ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची आमकां मदत मेळटा. बाकीचे बुद्धिजीवी आमचे सगळे जे ऑफिसर आसा तेवूय मदत करता. येणाऱ्या सगळ्यांचे एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर आसा न्ही 100% असो एक रोडमॅप आसा न्ही फुडल्या 10 वर्सां भितर आसा न्ही आदिवासी समाजाची कितें स्थिती आसूंक शकता. हांव केन्ना एका कार्यक्रमाक म्हणलें की म्हाका 5,000 जे आसा कार्यकर्ते आसा ट्रायबल लोकां आमचे आसा न्ही ते आमकां लखपती करपाक जाय असो प्रकारचे म्हणलें कोण तरी आसपाक म्हणटा अशें हांव सांगता. हांव बरेंच सांगता की कठीण काय ना. आमी जर आर्थीक दृश्ट्या सक्षम जाले आमी जर सामाजीक दृश्ट्या आमी जर सक्षम जाले आसत समाजाक सुद्दां तो मान मेळटा. आज म्हाका दिसता आमी काणकोणांतल्यान त्या वेळाचेर आदर्श संघाच्या त्या वेळाचेर मोहीम सुरू केली. आज आमी गर्वान सांगता की एखादें ऑर्गनायजेशन जें आसा आमी पळयलो लोकोत्सवाक ऑर्गनायजेशन कोण करता. लोकोत्सवाक ऑर्गनायजेशन आसा आमी ट्रायबल कम्युनिटीच भरती करता. आज त्या ऑर्गनायजेशनची दखल जी आसा न्ही भारत सरकारान घेतली आसा PMAन सुद्दां घेतली आसा. म्हणजे आमची ताकद दाखोवन दिली ती अशी उलोवन जायना न्ही तें प्रत्यक्ष कृती केली जाल्यार लोक मान्य करता. आज आमची बलराम शिक्षण संस्था जर पळयता आसतना जंगलांत तो वता आनी आतां जर भायलो आसतलो गोंयकार आसतलो आसा न्ही तो भितर वता कहा लेकी जात्रा काय म्हणटा जंगल में आनी तो येता म्हणटा क्या जंगल में मंगल म्हणजे तो ते पळयतकच जे आसा न्ही तो एक 100 कोटीचो एक 125 कोटीचो ते इन्फ्रास्ट्रक्चर तो पळयता कसा एक आनी ताका आमी खूब हें करता. ट्रायबल लोक अशेंय करूंक शकता आनी ही करपाची हिंमत आमकां आसा हें कोण केलें म्हणटा. आज श्रमदाना सारखे गजाली संदर्भात ते लोकांनी सुरवातेक सुरू म्हणजे दर्या उडयली फकाणां मारली. एक घर बांदलें 2 घर बांदलें तो थांबयता म्हणटा. आज आमी हल्लीच गोश्ट केला की आमी एका दिसाक 100 घर बांदपाचें आमी विचार एक दिसाक 100 घरां आनी तो सुद्दां जागतीक विक्रम आमी करपाक सोदता की एक दिसाक की एक घरा पडटान 100 घरा पडटान 10,000 कार्यकर्ते आसा न्ही की फुकट स्वयंसेविकता आजही काम करपाचे मानसीक आसा आनी ती धमक आसा आमच्या ट्रायबल लोकांक आसा ते म्हाका आमकां कठीण काय ना किती कठीण आसा. विचार आसन सकारात्मक आसूंक जाय कांय कठीण ना. त्यामुळे आज हांव परत एक हांव अजय भाऊ सांगपाक सोदता आज जरी आमचे म्हणजे ते कार्यक्रम मोठो जातलो काय न जातलो ह्या सगळ्या गजाली आसले जरी आसले फुडल्या येताल्या 15-20 दिसांनी जातली एक हांव रवी बाबाक सांगता तो रवी बाबा बरो हुशार आसा म्हणजे एक गोमंतक गव्हर्नमेंटाचे विद्वान लोकांची एक परिशद घेवची म्हणजे साधारणचे 1,000 विद्वान लोक आणि ताणें दिसभर ताची चर्चा करता आणि चर्चा करतले की आज आमचे कडेन आशिल्ली सरकार म्हणजे ताकद आसा की आमचे कडेन आशिल्ली बुद्धिमत्ता आनी आमचे कडेन आशिल्ले रिसोर्सीस
आणि हाचो वापर करून असताना आम्ही आमच्या समाजाच्या लोकांक कशा फुडें वापरपाक शकता ह्या संदर्भातील दिसभराची आम्ही चिंतन करते आणि जेणेकरून त्याचा तातूंत एक कंटेंट जो भायर येतलो आणि तो कंटेंट आमकां फुडें व्हरपाक शकता कठीण काय ना आणि त्यामुळे म्हाका दिसता आणि ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एज अ सरकार हांव विचार करता आसतना हल्लीच आमी एक कन्सेप्ट म्हणतो सुविधा केंद्र कन्सेप्ट आणि सुविधा केंद्राचे कन्सेप्ट म्हणजे काय आसा की ज्या ज्या गावांनी साधारणचे 30% पॉप्युलेशन आसा त्या प्रत्येक गावात आसा न्ही प्रत्येक एक पंचायतीक आसा न्ही एक सुविधा केंद्र उभी करपाचो म्हळ्यार समजा गोंयच्या 50 ठिकाणांचेर जर अशे तरेन पॉयंट आमी सुरू केले ज्याचे कडेन ज्या भागात 20% वयर पॉप्युलेशन आसा आणि तुम्ही जर त्या सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान त्या पंचायतीक आसपी तो गव्हर्नमेंट असू दी तो बाकीचे असू दी तो ट्रायब समजा आसा न्ही ताची 100% काळजी आमी घेवंक शकता ताचे 100% जे प्रश्न आमी समजून घेवंक शकता न्ही ह्या संदर्भात कन्सेप्ट मांडलो आणि सरकारान ताका मान्यता दिली आणि आमी ऑलरेडी आतां 8 सुविधा केंद्र आसा थंय एडवर्टायजमेंट दिले आसा आणि ते करता आसतना आमी फुडें काळात आसा न्ही 50 सुविधा केंद्रां म्हणजे त्या सुविधा केंद्राची ताकद आसा न्ही पॅरलल पंचायती पेक्षा व्हडली आसा लक्षात घाल आज कोण त्याची ते फक्त लक्षात घेना पण एडी मोठी जी ताकद त्या आसा की हे 11 पॅरामीटर आसा 11 पॅरामीटराचेर आमी सगळ्या त्या कामाचे त्या प्रत्येक मनशाक आमी करपाक शकले जर शेवटी जर आमी सरकार इतली मदत आपूण करता ह्या सगळ्याचे आमकां आर्थीक बोज ना आनी हे सगळें अशें ऑटोमॅटिकली वता आसा जाय जाल्यार आमी बसून रडून फक्त सगळीच काम जावचें ना न्ही तें जे बुद्धीचो विचार आज आमी बुद्धिजीवी आसा त्या बुद्धीचो विचार आमी करपाची गरज आसा आनी ते शक्य आसा आजचे दिसा रावन म्हणजे आज आमी जे लोक आयिल्ले आसा ते आमी अशें प्रकारची मॅसेज दिवंक या की येणाऱ्या काळा भितर आसा न्ही गोमंतक गव्हर्नमेंटा समाजाचे आमी आतां विशय जालो तो 100% सर्वे करपाचो करूं शकता आमी एक आमी पूर्ण 100% सर्वे करया आणि त्या पूर्ण सगळ्या मनशाची किती स्थिती आसा आता हांव म्हणटा की 30% लोकांक गरज आसता जाय आमी त्या पंचायतीचे त्या भागातले 30% बाकीचे लोक आसा ते एकठांय कायद्या आणि हे सगळं जाता ते कठीण काय ना पूण त्याच म्हणटात एक रोडमॅप आमकां फिक्स करपाक जाय आणि त्यामुळे म्हाका दिसता की आजच्या ह्या वर्धापन दिसा निमित्यान म्हणजे आज खरें हांव प्रसाद बाबा आनी बाकी सगळ्यांनी म्हणजे आमी परवरीचो प्रोजेक्ट हायरच आमी फोकस करताले म्हाका दिसता हांव केन्ना म्हाका काय केलें आसतलें की हांव सुरेश केपेकार आनी बाकी सगळे आमी केन्ना बसताले अरे कांय जाणांनी 5-5 वर्स फक्त तो परवरीचो प्रोजेक्टच ताजेरच घातताले आनी ताजे परिवेश एक सूख सुद्दां करूंक ना परवरीचो जप करताले म्हणजे आतां म्हाकाय तर दिसता की तो प्रोजेक्ट जावपाक जाय त्यामुळे हांव येतले आसा न्ही काल पयर हांवें त्या प्रोजेक्टाचो टेंडर केल्लें आसा खाली केन्ना मातशें घेवन करूं ना 5 वर्स ताजेर घालेलें आसा जालें फक्त चर्चा पयलो तूं ना रे तूं ना चर्चेक आसा सगळ्यांक आसा हांवूय आसता पूण केन्ना कितें आसा हांव म्हणटा म्हणजे म्हणल्यार ताचो अर्थ मागीर करूं शकता लक्षात आयलें कितें म्हणटालो म्हण हांव म्हणना म्हणे आसता म्हणे आसा तूं म्हणना बट घालेले दीस सुद्दां घालेले पूण प्रत्यक्ष जे आसा न्ही ते डिपार्टमेंट आसून आसतले ते सेटअप करपाचे आज नवीन जी उरता आज ट्रायबल भवन आसतले आर्टिकल 275 केंद्राचे जे पयशे आसा ते हाडपा संदर्भात आसतना आमी युनियन केल्या संदर्भात जाय म्हाका म्हज्या दृश्टिकोनांतल्यान की ट्रायबल हो जो एक कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे ताका म्हणजे कामधेनू दूध देणारी गाय म्हणटात आसा न्ही अशें आमकां दूध येत रावपाचें पूण ताका तें दूध काडपाचें आनी तें दूध घेवपाची ताकद हांवें जाय आनी नकारात्मक सोच जर आसत जाल्यार तें जावंक शकना आनी त्याच प्रमाणे विचार करतो आनी त्या बरोबर आतां हल्लीचो रिजर्वेशन विशया संदर्भांत आसा आनी ह्या विशया संदर्भांत हांव जेन्ना ट्रायबल मंत्री जालो आनी त्या वेळार हांवें येता सांगलें की एज ए ट्रायबल वेलफेअर मंत्री म्हजी जबाबदारी आणि हांव शाळेंत पासून जर अनेक विशय घेवन वता ती म्हजीच जबाबदारी
हांव सातत्यान म्हणत आयला आनी आजूय ती म्हजी जबाबदारी आनी फुडल्या येणाऱ्या 2 म्हयने 2 ते 2.5 म्हयन्या भितर आसा न्ही की रिजर्वेशन सुद्दां ते लागू करून घेवपाची जबाबदारी ही जबाबदारी म्हजी आसा ती आमी त्यामुळे भावनो आमी एक निगेटिव्ह सोच घेऊन येण्यापेक्षा आसा न्ही एक सकारात्मक सोच जर आमी घेऊन गेले आसत प्रयत्न जाल्यार आमी खूब कितें करूं शकतो खूब कितें करूं शकतो आनी ते करपाचे मनांतल्यान आसा हांव अजय बाबा कडेन विनंती करता एक फेर इलेक्शन प्रोसेस तुवें करची इलेक्शन प्रोसेस करून आसा ते मेंबरशीप सगळं प्रोसेस म्हणजे कायदेशीर गव्हर्मेंटाकडे अप्रुवल घेवन तूं कर आनी एक सादारणचे 2 महिने 3 महिने खातीर जर तुवें ओपन दवरली मेंबरशीप जो कोणाक जावपा आसा जावं दी म्हणजे अपेक्षा ना म्हणजे 100% लोक मेंबर जातले अशें ना पण सादारणचे 5,000 10,000 लोक जर ते मेंबर जाले आसत तर इलेक्शन प्रोसेस घेवन दी आनी इलेक्शन प्रोसेसा भितर असो बाबा सांगपाक सोदता ह्या सगळ्या गजालींतल्यान जर एक रोडमॅप जर आमी घेवन वचत जातली फेर प्रोसेसान जर सगळे घटक जर एकठांय जर जातली ताका लागून मान्यताय दिवंक शकता म्हणजे आतां कशें आहा आतांचे बोटो जी आसा ती सगळीं सारकी आसता अशें ना आज ह्या सगळ्या गजाली खबर आसा म्हजे कडेन हांव मंत्री आसून सुद्दां नासतना ह्या सगळ्या गजाली खातीर हांव म्हाजी 4 पावल फाटल्यान घेतलेली आसा हांव चड उलयना हांव केन्नाच म्हणजे प्रेसांत 1-2 शब्द विचारले हांव सांगता पूण हांव केन्नाच व्हडली वेळ हांव भाशण करता भाशणांत जायना ते म्हणजे भाशणांत म्हळ्यार तोडलें वता जोडलें वचना आनी तो एक शब्द आसा न्ही आज एक लक्षांत दवरा की आमी राजकारणांत आशिल्लो एक समाजाचोच पूर्ण असो एक कलमी झेंडा घेवन आसा न्ही आमी राजकारणाक सहभागी जावपाक राजकारणाक सहभागी जाता न्ही सगळ्या प्रकारच्या लोकांक तितल्याच प्रेमान करपाक जाय तर तूं त्या समाजान जल्माक आयला त्या समाजाचे प्रश्न खबर आसा तूं जरूर करपाक जर करपाकच जाय हांव करपाकच जाय ट्रायबल विशय हो म्हाजे कडेन आसल्या कारणान त्या विशया खातीर हांव वचपाकच जाय पण आजून तशें न्ही की सगळ्या लोकांक दुखोवन जे आसा आमी गजाली करूंक शकना आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांचेर विनंती करता आमी तितले ल्हानपण घेवन आमी तितले वचले म्हणजे मुलीचे साकार खावन जर आमी मूय जावन साकार खावपा वतले तितलो आमी रेस आमी फुडें पावूंक शकता म्हजो तो अजेंडा आसा आज जर म्हाका 4 फावट जर हांव मंत्री जाला जाल्यार ताजें कारणच आसा न्ही आज म्हज्या मतदारसंघामध्ये आसा न्ही सगळ्या प्रकारचे जातीच्या धर्माच्या सगळ्या लोकांनी म्हाका ज्या तरेची साथ दिता जाली ताचो म्हाका गर्व आसा हांव खंयच्याच मनशाक कुसभर सुद्दां दुखोवपाक जाता म्हजे कडल्यान ताची भावना म्हजे कडल्यान दुखची न्ही ह्याच हांव सातत्यान प्रयत्न करता आनी त्या मुळे म्हाका सक्सेस मेळटा आनी म्हणून हांव सगळ्यांक मागता की आज सरकाराचे आमी लागीं आसा सरकाराचो पूर्णपणे ताचो उपयोग आसा न्ही आमी ह्या सगळ्या गजाली करचे आनी त्या मुळे आमचो गोमंतक मराठा समाज आसा न्ही सक्षम ताकदून रावचो आनी प्रत्येक मनीस खरें आमी एक काळ म्हणजे आशिल्लो आमी मनगटाच्या घराचे कडधान्य सगळ्याचे कोणाक आसतालें आमच्याच कडेन आसतालें बाकीचे इतर लोक आमचे कडेन मागपाक येताले पण आज उलटी परिस्थिती जाली आज आमी लोकां कडेन मागपाक वता त्यामुळे परत एकदा म्हाका दिसता ह्या सगळ्याचें एक आत्मचिंतन करचें आनी अशी देवान आमकां एक ताकद दिवची आनी ज्या मुळे जे फाटले जे वैभव आसा ते परत एकदा हाडपा खातीर आमच्या एज्युकेशनाचो शिक्षणाचो बाकी सेंचो आमचो उपयोग करून घेतात न्ही खूब वेळ जावं येता आजच्या निवडणाक एक शपथ घेवया ह्या समाजाक ते प्रत्येक मनीस सुखी समाधानी तृप्त जावचो तो कोणाच्याच हाताचे हात पसरपाची पाळी ताची येवची न्ही ह्या खातीर आसा न्ही आमी ज्या आमच्या समाजाच्या मनशाक घटकाक मदत करपाक जाय सर्वतोपरी करूया झगडे तंटे बाकी सगळे आसा वाद विवाद आसा न्ही सगळ्या प्रकारचे आमी सोडुया कोण जर झगडी करपाक येता वाद घालपाक येता जाल्यार आमी 2 पावल फाटल्यान रावया आनी तातूंतल्यान रावया न्ही रावया मरे आं वाद तंट्यातल्यान बरें निश्पन्न जायना प्लीज आं वाद तंट्यातल्यान जायना हांवूच व्हडलो म्हणून जायना आज सगळे लोक शिकिल्ले आसा समाज आसा हे सगळे लोक तूं मान दिलो जाल्यार म्हाका मान दितले तुका जर म्हजी पळोवंक ना जाल्यार तूं खंय म्हणटलो अशी स्थिती आसा आनी त्यामुळे सगळ्याचे ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करून आसा आमी गोमंतक मराठा समाज आसा न्ही तो सुखी समाधानी तृप्त असो जावं येता आनी तेवूय बी करता आसतना सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन कशें वचूं येता इतर समाजाचे लोक आसा तांकांय बरोबर घेवन वचपाची गरज आसा जर आमच्या सुविधा केंद्राची मदत जर तांकांय जाय तांकांय दिवपाची गरज आसा आज त्या वचपाची गरज आसा त्यामुळे आज सगळ्यांनी इतल्या मोठ्या संख्येन तुमी आयले शॉर्ट पिरियडा दिसा अजय बाबा म्हाका लक्ष आसा 1 दिसा पयलीं 2 दिसा पयलीं
हां 2 दिसां पयलीं प्रयत्न केलो आनी त्या प्रयत्नाक आयले. त्यामुळे त्याचबरोबर आमची जी बुद्धिजीवी टीम आसा आमचो रवींद्र आसतलो, शंकर सर आसतलो, तशेंच आमचे गोविंद बाब आसतलो, आज सगळ्यांची भाशणां शांत जालें. आज कितें जालें कळना. हां आज सगळे शांततेचो तो मंत्री दिवस दिसा बरोबर न्ही. म्हणजे अशा गुन्ह्यांक वयल्यान अशा बऱ्या यत्न जाल्ले आसा. परत एक हांव प्रसाद बाब आनी सगळ्या टिमीचें कौतुक करता. आमी सगळेच अशे हातांत घालून आमी जर दुसऱ्याक उपकाराक पडले जाल्यार आमची याद कोण तरी दवरतली. आनी जर अशें जर